नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगांवकाराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. गोंय मंत्रिमंडळाचे बसकेत पर्यटन दायज राखण मुळावे सुविधा आनी खण वेवस्थापनाक गती दिवपाचो निर्णय. मुरगांव भारतीय रेसिंग महोत्सव, दिवाडे जुव्यार नवे सप्तकोटेश्वर मंदिर, लॉजिस्टीक आनी वेअर हावसिंग उद्देगाक दितले गती. एल्टन डिकॉस्टान भरलो सभापती पदा खातीर उमेदवारी अर्ज. लोकशायेचो राखणदार हो न्यूट्रल आसचो अशें म्हणत हेर विरोधी पक्षांनी दिलो एल्टनाक तेंको. पेडणे हरमलच्या वयलोवाडो वाठारांत रानमारी, झाडां मारून प्लॉट करपाचो प्लान. थळाव्यांनी उक्तायलो हुस्को. आतां खबरो विस्तारान. गोंयच्या मंत्रिमंडळान मंगळारा राज्याच्या पर्यटन दायज राखण मुळाव्यो सुविधा आनी खण वेवस्थापनाक गती दिवपी मुखेल प्रकल्पांक मंजुरी दिल्या. पळयात पुराय बातमी. बंदर शार मुरगांवा भारतीय रेसिंग महोत्सवाची चौथी फेरी घडोवन हाडटले. राज्यांतल्या लॉजिस्टीक आनी वेअर हावसिंग उद्देगांक गती मेळोवन दिवपाक खाशेले येवजणेक मान्यताय दिल्या. ह्या येवजणेंत भांडवली अनुदान, रिणा वयले व्याज अनुदान आनी हेर अर्थीक प्रोत्साहनांच्या तरतुदींचो आस्पाव आसा. दिवाडी जुव्या वयले पोरणे सप्तकोटेश्वर मंदिराक दायज मानून ताच्या विकासाक 5वो बावटो दाखयला. थंय कोटी तीर्थ कॉरिडॉर प्रकल्प जातलो. खणींचो प्रश्न जाग्यार घालपा खातीर द एनर्जी अँड रिसोर्सेस इन्स्टिट्यूटाक मजत करतले, जे ओल्ड आयर्न ओर डंपांची हाताळणी आनी वेवस्थापनाचेर तज्ञ सल्लो दितले. Approval of the development of the Koti Tirth corridor at a Diwar site of the temple of the Saptakoteshwar. सरकारान फाटलो जो रिपोर्ट केल्लो आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाच्या वतीन की पुराय गोंयांतली जे टेम्पल्स कितली डेमोलिश जाली आनी त्या कमिटीचो रिपोर्ट आयिल्लो. ताज्या उपरांत खंय करचें तर आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाची आमची स्वताची जागा ही दिवार आयलंडाचेर आसा, विच इज एप्रॉक्सिमेटली मोर दॅन 10,000 स्क्वेअर मीटर ऑफ द लँड. त्याच जाग्याचेर सरकारान आयज निर्णय घेतला की कोटी तीर्थ कॉरिडॉर हे दिवार सायटीचेर टेम्पल सप्तकोटेश्वर ज्या जाग्याचेर पयलीं आशिल्लें थंयसरूच कोटी तीर्थ कॉरिडॉर म्हणून जातलो. गोवा स्टेट लेजिस्लेटिव्ह अँड वेअर हावसिंग इन्सेंटिव्ह स्कीम 2025 हाच्या कॅबिनेटात एप्रुवल केली. Allotment of the land for the worldwide veterinary services for the establishment of the world-class ultra-modern animal birth control training center and veterinary facilities at the survey number 305 of Usgaon village, Fonda Taluka. Cabinet approval for the post of Dean for the Goa College of the Veterinary and Animal Services. Appointment of the Energy and Resource Institute means TERI on the nomination basis for the advisory support of the iron ore reclamation and waste stabilization activities for mining dumps in Goa. Ex post facto approval of the government incur expenditure amount of 50,82,000 towards the payment of the medicine in Goa Medical College. Proposal to organize the Goa Street Circuit Race from October 31st, 2025 to November 2 by the Racing Promotion Private Limited in collaboration with the Government of Goa and Entertainment Society of Goa, which is Formula 4. That race we are organizing in the state of Goa on the 31st of October to 2025 to 2nd of November. Approximate in Marmogua. आज सांचे तेजी प्रेस कॉन्फरन्सान येता. Okay. Approximately the cost of the project for this is 127 crores of rupees. They are spending 70% of the amount directly and 27 crores of rupees Government of Goa, 52 crores of rupees Government of Goa spending. Total cost is 176 crores, out of which is maximum money is for the Government of Goa spending, that is more than 50% money is for to create the infrastructure for this. This race will be for another 2 years. The agreement is for 3 years. एल्टन डिकॉस्टान सभापती पदा खातीर उमेदवारी अर्ज भरला. लोकशायेचो राखणदार हो न्यूट्रल आसपाक जाय हें घटनात्मक तत्व मतींत दवरून आमी एल्टनाक तेंको दिला अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावन सांगलें. काँग्रेसीचो आमदार एल्टन डिकॉस्टान आयज सभापती पदा खातीर आपलो उमेदवारी अर्ज दिलो. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव, आमदार एडव्होकेट कार्लोस फरेरा, आपचो आमदार वेन्झी विहेगस आणि क्रूज सिल्वा ताचे बरोबर हाजीर आशिल्ले.
विरोधी पक्षांचो ताका तेंको मेळ्ळा. गोवा फॉरवर्डा बरोबर चर्चा केल्ल्याचें युरीन सांगलें. मजगतीं सरकार पक्षांतलो उमेदवार 23 सप्टेंबराक आपलो अर्ज सादर करतलो. दोन फॉर्म आज घातले फॉर नॉमिनेशन ऑफ द स्पीकर्स पोस्ट एंड वी हैव प्रपोज्ड एल्टन डिकोस्टा, seconded by Wenzy Viegas, and Carlos has also proposed and seconded by Cruz Silva. So definitely democracy has to be vibrant and opposition also role खूप महत्वाचा. I thank my colleague Bob Elton DaCosta for accepting what the opposition felt की एक healthy democracy in speakeraचो post you have to be a neutral, a custodian आसपाक जाय, and there has to be elections. As we said, we were the first, the opposition have filed these two nominations and I wish him all the best. So opposition सगळ्या वांगडा because I दोन जाण दिसोंक ना आमकां. दोन I spoke, Viresh is in Malinkini allo. Vijay I have spoken, he could not come today, but he has said whatever we decide, he is going to stand with us with whatever. So they are supporting you. 100%. All the 7 are going to. You are going to see it now on 24. As our LOP has said, one form is proposed by leader of opposition and seconded by Wenzy. And एक आमगे दोतरान proposed करून Wenzyn Cruzan केला second केला. So all our opposition members, MLAs have felt that I should fill the nomination of the speaker's post. So with everyone's consent, I have filled this. So now I will approach the ruling side also MLAs and I will ask for their support. So we know what is our numbers, but when we felt that we also should file the nomination and the speaker has to be neutral for ruling as well as opposition. त्याला 25 सेकंड सेशन असता, स्पेशल सेशन फॉर द स्पीकर इलेक्शन. तुमची इलेक्शनही असतं स्पीकर इलेक्शन 25 तारखेला. तुमची तयारी देखून जातली. पेडणे हरमलच्या वयलोवाडो वाठारांत कोणी तरी रान वाठार विकतो घेतला. त्या उपरांत थंय झाडां कापपाच्यो कारवायो सुरू जाल्यात. थंय प्लॉट करपाचो प्लॅन आसा. ह्या कारवायांक घेवन थळाव्यांनी हुस्को उक्तायला. हालीं जमिनी आनी रानावयल्या अतिक्रमणांच्यो खबरो बऱ्योच चर्चेत येवपाक लागल्यात. एक्टिविस्ट आनी पर्यावरण मोगी साबार घडणुकांचेर मिडिया मुखार उलयतात, आंदोलनां करतात. पेडणे हरमला थळाव्यांक दोंगर कापणी चलिल्ल्याचे नदरेक आयला. थळाव्यांनी सरकारी अधिकारी आनी राजकीय फुडाऱ्यां कडेन संपर्क साधलो, तरी वाठारांत कितें घडटा हाची स्पश्ट म्हायती मेळूंक ना अशें गांवच्या लोकांनी सांगलें. मागणी आहा की तेंच्यांनी हें कितें जें चल्लां तें मातशें जाता तितले बेगीन स्टॉप करून हो जो नेचर आहा तो तसो आसा तसोच दवरचो. ना तो जमीन घेतला तो म्हणटलो आपूण जमनीचो ओनर. जमनीचो ओनर आसात, बट आमी इतली ह्या आतां आमची जमीन न्हू, सो बट आमी ह्या जमनीचे स्टेक होल्डर्स. आमी आमच्या जाणट्यांनी जावं आमी जावं हांगा केन्ना आतां फॉरेस्ट फायर आसता, कित्याक हाय टेन्शन लायन आसा रानांचो. केन्ना फॉरेस्ट फायर जाता, फायराची गाडी येता, तेन्ना आमी जावं आमचे लोकल्स आमी थंय फायराक हेल्प करपाक वयता की बाबा ती आग पालोवपाक. ओके. जेणे करून आमी हे जंगल प्रोटेक्ट केला. अशें जरी आमचें ना हांगा कितें तरी एज अ स्टेक होल्डर्स आमी हे जंगल प्रोटेक्ट केला. आमी केला, आमच्या जाणट्यांनी केला, आमच्या फोरफादर्सांनी केला. सो हे तशें उरचे इतली आमची मागणी. सरकाराचेर विश्वास दवरून आमी फटयतात. सीएमान उतर दिवन फटिंगपणां कित्याक केली ताची जाप विचारपाक आयल्यात. सचिवालया भायर एकठांय आयिल्ल्या टॅक्सीवाल्यांनी सांगलें तांच्यांनी म्हजेर आनी सरकाराचेर विश्वास दवरचो. 10 तारीख म्हणजे ती 10 तारीख नासता, दीस हेवटेन तेवटेन जातात, सीएमान सांगलें. आयकात टॅक्सीवाले आनी सीएमाचो मिडिया सवाल जवाब. गोंयांत आदी थळावे टॅक्सीवालेच वेवसाय करताले. मागीर आयले उबर, ओला, गोवा मायल्स. मागीर टॅक्सीवाल्या मदीं कुफुसांव सुरू जाले. टॅक्सीवाल्यांचे कमी चड रेट, पॅसेंजरांची पळवा पळवी, चुकीच्या पत्त्यार गिरायकांक भोडप, नाका ते सुवातेर टॅक्सी पार्क करप अशा गजालींक लागून केस्तांवाय सुरू जाली. बरेच वर्सां सावन हे कोफुसांव चल्ला आसले तरी फाटल्या जुनांत टॅक्सीवाल्यांक मुख्यमंत्र्यान 10 तारीख दिल्ली. ते तारखेचे कितें जालें तें आयकात टॅक्सीवाल्यांच्याच तोंडांतल्यान. तुम्ही पहिला सीएमाचं स्टेटमेंट तुम्ही ऐकला की 10 तारखेक तांकां आपयता, तांच्या वांगडा बसता आणि जे आमी SOP काडपाचो कितें हे आमचे पॉलिसी काडपाची आहा, सॉरी ती पॉलिसी
करपा खातीर टॅक्सीकारांक आपोवन जेंची नांवां घेतलेली तांकां आपोवन ती पॉलिसी फॉर्म करता म्हणिल्ली, बट आमकां कोणी आपोवंक ना म्हणून आमी जायत्या मनशांक जायत्या आमदारांकूय फोन केले, पण तांकांय तेंच्यांनी रिस्पॉन्स दिवंक ना की आयज आपयतले काय ना ते. गव्हर्मेंटान आमकां एक उतार म्हटलेलो त्या कॅबिनान बसून की आमचेर विश्वास दवरा, आमी गव्हर्मेंटाचेर विश्वास दवरा, आमी तुमकां फटोवचे ना म्हणून. पण आयज खंय तरी अशें दिसता की गव्हर्मेंटाचेर विश्वास दवरून आमी फटावता कशें. आयज हे सगळे गोंयकारांनूय चिंतपाक जाय, जे गोंयकार जे गोवन आसात, जे आमच्या बद्दल नेगेटीव कमेंट करतात, तेंच्यांनी आयज चिंतपाक जाय फटींग कोण पळय तो. आयज जेन्ना आमी टॅक्सीकार चोच जायसर जितले आमकां टायम दिलो 10 तारीख, आमी आज पर्यंत ओगी आसा, इतल्याच गजाली ओगी आसा कितें तरी बरो रिजल्ट येतलो म्हणून. पूण जाली 7 ते 8 वर्सां जाली जेन्ना हांवें असोसिएशन घेतलेलें सांबाळलें, त्या मेरेच्यान आयज पर्यंत 8 वर्सां जाली. आमचें नवीन असोसिएशन जालें, आमचें असोसिएशनां खूब जावं, पूण आमी काळजांच्यान एक आसा. पण आयज आमकां खंय तरी फटयलें गेलें वता म्हण आमी आयज एसेंब्लीन हांगाच येयल्या की प्रश्न विचारपाक. आयज म्हाका दिसता BSCची तेंची मिटिंगूय आसा, ते मिटिंगेकूय लागून ते येतले, त्या खातीर आमी प्रश्न विचारपाक आयल्या की आमकां फटींग पडना गोंयकारांक कित्याक फटींग पडना. आमकां खबर आसलें की जातलें काय जावचें ना तें आमकां कांयच खबर नासलें, पूण आमी विश्वास दवरून गव्हर्मेंटान सांगलें विश्वास दवरून आमी फुडें येयल्ले. आनी ह्या हेजेर आमी फुडें वचून गव्हर्मेंटाक विचारपाक आयिल्ले, बाबा आमकां तुमी टायम केन्ना दिता. पण अजून पर्यंत कांयच येना. त्या खातीर सगळे टॅक्सीकारांक म्हटलें सगळ्यांक कळपाक जाय म्हणून आयज आमी हांगा आयल्या. सो आतां पुलीस येवन सांगला की ऑलरेडी CMान सांगला की नांवां दी म्हणून. आतां CMाक कितले फावटी नांवां दिवपाची कळना, बी आमी ऑलरेडी नांवां दिल्लीं आसा भितर. जे लिडर्स आसा ऑलरेडी तेंच्यांनी नांवां घेतिल्लीं आसा. तरी जाय जाल्यार आमी परत नांवां दिता. कांय इशू डिस्पाय जावपाक जाय, आमचो प्रश्न सुटपाक जाय. ह्या गजाली खातीर खंय तरी आमी आयल्या. त्या खातीर पळोवया आमी कशें कितें आतां तेंच्यांनी नांवां दी म्हटल्यार. आतां नांवां दिवनूय जर कितल्या जाणांक व्हरता कितल्या जाणांक व्हरना दॅट इज डिपेंड ऑन CM गव्हर्मेंट. CM आमचो बापूय कसो, तेजेर आमी विश्वास दवरलो. सरान सांगलें की तुमी 10 तारखेर आमी तुमकां कन्फर्म तुमकां आपयतले म्हणून. पण सरान आमी कितें केलें आयज 10 तारीख म्हणून आमी सकाळीं एज ऑफिशियल टायम आमी सगळ्या भुरग्यांक आपयलें की बाबा आयज 10 तारखेर आमकां CMान आपयल्या, आमी या. इवन CMानूय आमकां कांय सांगूंक ना, पूण आमी सकाळीं आयज येयले हांगासर आनी आमी एक्सपेक्ट करता CMा कडेन की बाबा जर तुमी आयज आमकां नाका जाल्यार तुमी आमचे कडेन मेसेज कन्वे करूंक जाय. आमी सगळ्या भुरग्यांक आपयचे ना. त्या भुरगे आमकां परत फोन करतात 10 तारखेचें कितें जालें. CMान नाजाल्यार CMाचे कोणूय मनीस आहले, लिडर ऑफ ऑपोजिशन आहले, MLA आहले, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आहले, टुरिझम मिनिस्टर आहलो, तेंच्यांनी आमकां मेसेज कन्वे जावंक जाय आसली. पूण आतां कशें जातलें पळय, आयज जर आमी हांगा येना जाल्यार CM म्हणटा तुमकां 10 तारखेर आपयलें, तुमी कित्याक घेवन. तांकां जेन्ना सांगलां तांकां विश्वासान घेवनूच आमी डिसिजन घेतले म्हणून. त्या खातीर तेंच्यांनी अशा पद्दतीन येवन सचिवालयाच्या भायर उबे रावपाची गरज ना. तेंच्यांनी सरकाराचेर आनी म्हजेर विश्वास दवरचो. 10 तारीख म्हणजे ती 10 तारीखूच नासता, हेवटेन दीस जायत आसता. सद्या ड्राफ्ट सुरू आसा. तो ड्राफ्ट पब्लीश करच्या पयलीं बी तांकां तेंचे 20 जाण एसोसिएशन आसा, तेंच्यांनी आपली 20 काय 21 नांवां कितें ती दिवची. त्या 21 जाणांक आपयतले, तांकां ड्राफ्ट सगळो डिटेलान दाखयतले आनी ताज्या उपरांत तो पब्लीश करच्या पयलीं बाकीचे क्लियर करतले. इतक्या जाणांनी आपलो धंदो बिंदो बंद करून हांगासर उबें रावपाची गरज ना. म्हाजें तर म्हणणें सरकारान जेन्ना तुमकां सांगलां की तुमकां विश्वासान घेतल्या शिवाय खंयचेंच डिसिजन घेवचें ना, तर ती आपलो अननेसेसरी कोणीच टायम वेस्ट करचो न्ही. तांकां आमी 100% विश्वासान घेतले. 10 तारीख म्हणजे 10 तारीख प्रत्येक गोश्ट जायना, हेवटेन 8 दीस वयता. तर ती ह्या दिसांनी केन्ना तरी तांकां सगळ्या जाणांक 20 जाणांक आमी आपयता. तांकां डायरेक्टर ऑफ हांवें सांगलां म्हणल्यार म्हाजेर विश्वास दवरता. तेंचे कडेन मेसेज पास करता. जम्मू काश्मीरात हालींच वेचून आयिल्लो आपाचो वरिश्ठ फुडारी मेहराज मालिकाक अटक केला. ताका लागून आपान सरकाराचो निशेध केला. अटक करपाचें कितें आड उलयतना आप अध्यक्ष अमित पालेकरान सरकाराची आतंकवादी कृती आशिल्ल्याचें म्हटलां. हें पावल लोकशायेक धोको निर्माण करपी अशें तांणी म्हटलां. भ्रष्टाचारा आड आपाची खर भूमिका आशिल्ल्यान भाजपा सरकारान आपाच्या फुडाऱ्यांकच लक्ष केला असो आरोप आपान केला. मेहराज मलिकान हॉस्पिटलाची मागणी केल्ली. आपाचो वाडत चलिल्लो प्रभाव पळोवन भाजपाक भंय दिसपाक लागला. देखून सरकार आपाचो आवाज दामून दवरपाक लागला. आम आदमी पार्टी संघर्ष करत रावतली. आपाच्या फुडाऱ्यांनी निश्चय उक्तायलो. आज भारतीय जनता पार्टीक आमच्या पक्षाचो भंय दिसपाक लागला, कारण आज आमची जी पाकां आसा ती खंय ना खंय तरी संपूर्ण देशान पसरता. आमची जी पाळामुळां ती आज देशाच्या प्रत्येक भागान आज आमचे रूट्स आर स्प्रेडिंग अँड वीच इज वॉट इज
fearing why BJP fears us. Why BJP is fearing us in Goa also is because of the fact that आज आमी ग्राउंड लेवलार येवन तांच्यो जे करप्शन चल्लां, तांचे जे वेगवेगळे विशय आसात ते आमी दाखयता. अशेंच देशभरांत आमचे लिडर्स दाखयता. आनी मेहराज मलीक जो आसा ताणें हें एकूच काम केलें की भारतीय जनता पार्टी विरोधांत उलयलो, डेव्हलपमेंटा खातीर उलयलो, एक हॉस्पिटलाची मागणी केली आनी लज दिसपाक जाय आशिल्ली भारतीय जनता पार्टीक. अशा मागणे खातीर ताका for under one particular act he has been arrested which is against terrorists. म्हणजे आज अशी परिस्थिती हा भारतीय जनता पार्टीन करून दवरल्या की जो भारतीय जनता पार्टी विरोधान उलयता, जो रास्त मागण्यो करता, तोय टेररिस्ट काय म्हणून असो प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. And why is this scare tactic being used against only AAP leaders is a big question. I think Bharatiya Janata Party needs to answer this question and the nation needs to know. ऑल ओवर इंडिया लोकांक कळपा खातीर आज आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतले की गोंयकारांकूय कळपाक जाय कशे तरेन आम आदमी पार्टीच्या लिडर्सांक टार्गेट करता. डिसऑर्डर सिच्युएशन बाय अरेस्टिंग अ व्हेरी पॉप्युलर MLA. आनी म्हाका दिसता जशे बाकीचे कायदे ताचो दुर्वापर करता अमित शाह, तसोय दीस पब्लीक सेफ्टी एक्ट इज बींग यूज्ड एज नथींग बट अ पार्टी सेफ्टी एक्ट. भारतीय जनता पार्टीक सेफगार्ड करपा खातीर, कित्याक भारतीय जनता पार्टी आज भियेल्ली आसा. आज देशभर कोण आवाज वयर काडटा भारतीय जनता पार्टी अगेन्स्ट विदाउट फियर, विदाउट गेटींग सोल्ड, विदाउट गेटींग कॉम्प्रोमायज. एकूच पार्टी आसा ती म्हळ्यार आम आदमी पार्टी. आज गुजरात, गोवा, दिल्ली, पंजाब आनी जम्मू काश्मीर इतल्या राज्यांनी आमचे आमदार आसा आनी सगळ्या राज्यांनी तुमी पळयला आमच्या आमदारांक कितले त्रास केल्ले आसा. So we condemn this act by the BJP. आणि तुम्ही पळयला फक्त आता 95 MLAs आसा जम्मू काश्मीरान, फक्त एक आम आदमी पार्टीचो MLA ताकाच अरेस्ट केल्लो आसा. बाकीचे इतले पार्ट्यांचे MLA आसा कोणाकूच कांयच त्रास जायना. काँग्रेसीचे सुद्दां 6 आमदार आसा थंय, तांकां कांय त्रास जायना. फक्त आम आदमी पार्टीक तुमी कित्याक टार्गेट करतात? बिकॉज BJP इज स्कॅर्ड ऑफ ओन्ली आम आदमी पार्टी. विश्वजीत राणे मुख्यमंत्री जावपाच्या स्वप्नात झपाटला. मनोहर पर्रीकार मुख्यमंत्री पदार आसलो तेन्ना सावन राणे हो हावेस बाळगून आसा. पूण भाजपा आनी RSS ह्या जल्मात तुका मुख्यमंत्री केन्नाच करचो ना. पर्रीकारा सावन राणेन चलयल्ल्या राजकारणाचे दाखले दियात. काँग्रेसीन आयज TCP मंत्र्याचेर हल्लाबोल केलो. काँग्रेस फुडारी राहुल गांधीचेर केल्ले टिकेचे फाटभुंयेर काँग्रेसीन TCP मंत्र्याचेर टिकेचो शिमर केलो. राहुल गांधी आवय सोनिया गांधीचेर आड्डता अशें राणेन एका मुलाखतींत म्हणिल्लें. विश्वजीत राणेच्या काळात जितलें लँड कन्वर्शन जालां तितलें फाटल्या 25 वर्सांत जालें ना. TCPच्या नांवान ताणें गोंयांत कल्चरल टायम बॉम्ब तयार करून दवरला. बिलो द बेल्ट पॉलिटिक्स करूं नाका. गोंय प्रदेश काँग्रेसीन विश्वजीत राणेक सल्लो दिला. आयकात सुनील कवठणकाराक. विश्वजीत राणे जो आसा, जो BJPचे महानाट्याचो महानायक जाता, तो केन्ना केन्ना यज्ञ करता, केन्ना केन्ना ते RSSचे लिडरांचे फोटो फाटल्यान दिवन मुलाखती दिता, इंटरव्यू दिता आनी ओरिजिनल BJP आनी RSS आसा तांच्याकून चड आपूण तांकां लॉयल म्हणून दाखोवपाचो आनी BJP आनी RSSचे लिडरशिपाक इम्प्रेस करपाचो जो प्रयत्न करता. ताणें जे एका मुलाखतीन आमचो काँग्रेसीचो लिडर आनी लोकसभेचो विरोधी पक्ष नेता जो आसा श्री राहुल गांधी ताजेर जी ताणें पर्सनल टिप्पणी केली आनी जी एक खोटो नॅरेटिव्ह आनी एक खोटो इन्सिडेंट ताणें सांगलो, म्हाका तातूंत एक गजाल सांगपाची दिसता की गोंय भरचे जनतेक आनी गोंयचे जनतेकूच न्हय, सबंद BJPचे कार्यकर्ते जावं, लिडर जावं, तांच्या पक्षाक RSSचे कार्यकर्ते जावं, RSSचे लिडर जावं, हांकां खबर आसा की विश्वजीत म्हणटा हो मुख्यमंत्री जावपाचे स्वप्नांत झपाटला. विश्वजीत राणे इज पॉजेस्ड विथ द एम टू बिकम द चीफ मिनिस्टर आनी ते झपाटलेल्या स्थितीन तो कित्याचें कितेंय करता. आमकां खबर आसा फाटल्या दिसांनी आपूण सिंगम म्हणून GMCन गेलो, भायर येताना चिंगम जावन आयलो. एक विश्वजीत राणे आनी BJPच्या तो लिडर जावन आसा आनी ताका हांव सांगपाक सोदतां की कितलोय तो राहुल गांधीचेर उलोवं
काँग्रेसीच्या लिडरांचेर उलोवं आनी एक खोटो मेसेज खोटो नॅरेटिव्ह सांगून तांकां इम्प्रेस करपाचो प्रयत्न करूं, तुका BJP आनी RSS तुज्या ह्या जन्मान तरी केन्ना मुख्यमंत्री करपाचें ना. आमी काँग्रेस पक्षाच्या वतीन विश्वजीत राणेची ही टिप्पणीचेर सामको निशेध करता. ही दुर्दैवी गजाल. खंयच्याच राजकारणान एक पातळी म्हणून सांबाळपाची आसता, बिलो द बेल्ट पॉलिटिक्स करपाची नासता. ह्यो सरकशी बंद कर, ह्यो सरकशी बंद कर. कित्याक तुवें ह्यो सरकशी आतां सुरवात करूंक ना. मुख्यमंत्री जावपाचें जेन्ना तो मनोहर पर्रीकाराच्या कॅबिनेटान मंत्री आसलो तेन्ना आमकां सगळ्यांक याद आसतली एक ऑडियो भायर सरलेलो. तेन्ना तो म्हणल्यार मनोहर पर्रीकार मरणाचे वाटेर आसा. जे मनशान हाका मंत्री केला, हाका निवडून हाडला, एक टायमार तो ताका रोडून पांयां पडटालो. हें आमी सगळ्यांनी चित्र पळयलां. जाल्यार तो मनीस मातसो जाम आसा. त्या मोमेंटाक हो ताका मुख्यमंत्री म्हणून काडपाक डिसलॉज करूंक सोदतालो आनी एका पत्रकारा कडेन तो उलयता आसतना तो सगळ्याक व्हायरल जाल्लें की राफायलाच्यो फायली आसा म्हणून पर्रीकार सांगतालो, ताका बातमी कर म्हणटालो. म्हळ्यार आयडिया कितें, दिल्लीन पर्रीकाराक काडचो आनी आपल्याक फास्ट मुख्यमंत्री करचो म्हणून. हें ताचे सरकशी आतां न्हय, ह्यो ताच्यो सरकशी पयलीं पासून चालू आसा. पण ताका हांव सांगूंक सोदतां, RSSाकूय खबर आसा ओरिजिनल कोण, डुप्लिकेट कोण आनी कितें तें. तर तुवें कितले जर यत्न केले, तुवें कितले RSSाचे लिडरांचे फोटो धरून इंटरव्यू दिले, कितले सदरे घाले, पुडवी न्हेसली, दोरे बांदले, गंध लायले आनी कितेंय जरी तुवें केलें जाल्यार ह्या जन्मान तुका BJP आनी RSS मुख्यमंत्री करचे ना. तूं BJPन असोच कुसतलो आनी एक दीस तुजी कार्यकाळ सोंपतलो राजकारणांत. आज विश्वजीत राणे राहुल गांधीचेर उलयला. जे पक्षाचे अंडर इतली वर्सां सत्ता भोगून, जे पक्ष सत्तेर आसतना सुख सुविधा सगळ्यो भोगून, जे पक्ष सत्तेर आसतना डायपरा पासून सेरेलेक खावन जो मनीस त्या पक्षाचेर आनी त्या पक्षाच्या लिडराचेर जर उलयता आनी तांच्या फॅमिली बद्दल एक क्लोज डोरांतलें जर तो कितें घडूंक नासलेली गजाल एक फटी आपल्या स्वार्था खातीर सांगता, हो मनीस ज्या दिसा BJPचें सरकार वतलें आनी दुसरें सरकार जेन्ना येतलें आनी तो दीस पयस ना. आजचें वातावरण देशभर जर पळयलो जाल्यार वोट चोर गद्दी छोड ही गजाल थोड्या तेंपान जावपाची आसा. तुमी म्हाजें रिकॉर्ड करून दवरा आनी विश्वजीत राणेचो व्हिडिओ रिकॉर्ड करून दवरला. असलेच व्हिडिओ तो मोदीचेर आनी अमित शाहाचेर काडटलो विश्वजीत राणे, हें लक्षांत दवरा. टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग जें खातें आसा, डिपार्टमेंट आसा TCP, तें खातें जालां. सरकाराची मंत्र्याची जबाबदारी आसता आपल्याक दिल्लें जें डिपार्टमेंट जें खातें आसता तें लोक हित सांबाळून, सरकाराचें हित सांबाळून चलोवपाक जाय म्हणून. पण ताका दिसला कितें की ताका कोणें हें घालून दिलां म्हणून, होलसेल दुकान घालून दिलां म्हणून. तो विकत सुटला TCPन, सगळें मेळटा तें विकता तो. आज गोंयची परिस्थिती विश्वजीत राणेच्या कार्यकाळांत जितलें लँड कन्वर्शन जालां तितलें लँड कन्वर्शन म्हाका दिसता फाटले गोवा लिबरेट जायत पासून जमनासलें. ताजे फाटले हांव चड फाटल्यान वचना, ताजे फाटले 25 वर्साच्या काळांत तर जावंकूच नासलें. तितलें लँड कन्वर्शन मोठ्या प्रमाणान विश्वजीत राणेच्या हातून जालां आनी आज ही परिस्थिती गोंयचे प्रत्येक मनशान आपल्या आजूबाजू पळोवपाची गरज आसा. सडनली गांवांत व्हडले मेगा प्रोजेक्ट येवपाक लागल्या, FAR वाडोवन दिल्या. हे कोणा खातीर? आमचे गोंयकार काय हे अफोर्ड करूंक शकना? दिल्लीकारांक हाडून गोंयांत बसप आनी गोंयकारांक एक धोक्याचें वातावरण, आमकां कल्चरल डिग्रेडेशन, कल्चरल टायम बॉम्ब करून विश्वजीत राणेन आज गोंयांत दवरला, जाचे करून गोंयकारांचे फुडल्यो कितल्योश्योच पिढयो सफर जातल्यो. फुलांच्या परमळावळीच पयस मेरेन नामना पातळिल्ली म्हाड्डोळची जायाची पुजा काल म्हटल्यार मंगळारा जाली. जाया फुलांच्या सुगंधान पुराय म्हाड्डोळ परमळ्ळे. सांगोड अंदूचे पुजेचे आकर्षण असले तरी मुळात जायांची पुजा हेच गोंयचे एक आकर्षण. हो असो दीस जे दिसा म्हाड्डोळचे फूल वेवसायी एकय फूल विकनात तर तांच्यो फांतयो करून वा फुलां अर्पून म्हाळसादेवीचे आशिर्वाद मेळयतात. जाया फुलांचे अंदूचे हे 112वें वर्स. नौका नयन म्हटल्यार सांगोड होवूय भक्तगणा बरोबर फुडारी, राजकारणी, वेवसायी, जाणटे नेणटे सगळ्यांकच आकर्षित करता. फुलकार समाजाची माळशेच्या प्रांगणाने जायांची पुजा म्हणून संपूर्ण आमच्या गोंयांत फामाद आसा. आणि आजच्या अशा पवित्र दिसाक एक सुंदर सांगूड अशी जायांनी बांदिल्ली
एक कलाकृती तेंच्यांनी आज साकारलेली आसा आणि आज एक दीस असो आसता मार्दोळा की सगळे जायेकार जे आसात ते जायो केन्ना विकना, ज्यो जायेचें उत्पन्न जे जाता ते म्हाळशेच्या ह्या प्रांगणात किंवा म्हाळशेच्या वेगवेगळ्या चित्रांचे एक पुजा बांदतात। ही परंपरा अशीच तरेची अखंडीत उरपा खातीर आज तरणाटो भुरगो सुद्दां आज त्या पुजेचो आस्वाद किंवा पुजेचो लाभ घेवन वता। फुलकार समाज 60-70 घरां मेळून वर्सान उरशी चलयली परंपरा तशीच तांच्यांनी चलयेन जिती दवरले आनी तांचे सदांच मागणें आसता म्हाळशे कडेन की सगळे समाजाचें बरें कर, कल्याण कर आनी सगळ्यांक जे कितें मनांतली इच्छा आसा ती पूर्ण जावची। ही जायेची पुजा 112वी सध्या चालू आसा आनी वाहन आपले नौका वाहन आमी सजयल्लें आसा। ह्या गांवांत एक मोठी साथ येयली, जेन्ना मोठी येयली की लोक मरपाक लागले, खूब त्रास जाले। तर आमचे सगळे जाणटेले पुर्वज आसा पयलीं आमचे जायेकार ते आपल्या देवळांत मंडपांत म्हणजे आपल्या चौकार वचून तेंच्यांनी कारण साथ येवची ती सगळे लोक गांवांत येवची बरें जावचें म्हूण ती त्या निमित्तान ही आयज पर्यंत पुजा चालू आसा। म्हाळशेची आमचेर सदांच कृपा आसता आनी अंदू आमी इतलें बरें केलां, अंदू आमी वाहन केलां ते सांगोड दोग जाण ताणटा बीन तशें आनी अंदू आमचें वैशिश्ट म्हणजे आमकां जायो कमी आसतना पासून आयच्या दिसा भरपूर जायो मेळ्यो। ही आमची एक देवीची कृपा म्हणपाची आनी आमकां हे जायेचे पुजेक आख्खे गोंयचे जे फुलकार आसा, जे जायेकार आसा, ते सगळे जायो हाडून आमकां दिता आनी आमी हे 2 दीस आमी जायो विकना, ते 2 दीस विकना, ते आमकां हाडून दिता। ताका लागून हांव तेमकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच आमचें फुडें चलो अशें देवा कडेन मागता। हांव हांगा पयलो मार्दोळां म्हजो कुलदेव हो 1959 साकून येता ती म्हाका आज पर्यंत याद आसा। म्हगेली सातेरी मासा ही कुलदेवी आनी म्हाका आजोबान तेन्ना हांगा हाडिल्लो आनी प्रकारां म्हाका सगळे देवस्थानाची सगळे हें दाखयल्लें प्रकार। ताजे नंतर आजोबान म्हाका 61 कोजागिरी हाडलो, पयली कोजागिरी म्हाका ती हांवें पर्यंत हांव कोजागिरी करता। 2 मुगल कोजागिरी कोविडा निमित्तान चुकल्यो। त्याच प्रमाणे म्हाका आवय 1969 जायां पुजा पळयली ना म्हणून म्हाड्डोळ घेवन आयली आनी हांवें पर्यंत हांव ही जायां पुजा पळयतां हांगा येता। कितलो अडचणी आसल्यार तीर्थ प्रसाद जालच्या बरोबर आरती बी जालच्या बरोबर हांव बारा न्हिदता वचून प्रसाद बी घेवन एका न्हिदता। हांवें पर्यंत हांव ही जायां पुजा करता केन्नाय चुकयना, पूण निदान म्हज्यान जायना जाल्यार हांव पांय तरी पडटा येवन हांगा आनी म्हाका आनी हेतून एक भयंकर आनंद मेळटा। म्हाड्डोळकारांच्या ह्या जाया पुजांचे खाशेलेपण म्हटल्यार हेरशी म्हाड्डोळकार जायो विकतात, पूण ह्या दिसा एकलोय आपल्या पोरसुआंतली जायो विकना तर त्यो म्हाळसा देवीक अर्पण करतात। फाटल्या कांय वर्सां सावन कांय समाज विदवट्टे जायांच्या मळ्याक उजो लायत आसात, तरीकय तांणी आपले व्रत चालूच दवरला। आयकात फुलकारांच्यो भावना। आठ 7-8 वर्सां पयलीं जाय उजो घालून जायन झाडां काबार केल्ली, बिल्डोन लॉबी कितें आमकांय खबर ना, रेड हँडेड कोण गावना आनी थोडे आतां नवीन तरुण भुरगे कामाक लागल्या खंय 2 पयशे करपाक लागल्या ती आतां वायट दिसता सांगपाक। तेच आतां हे जायमोळे विकपाक सोदता। आतां जायो ना जाय पुजा कशें करता तें आमी चिंतता। आमचो एकूच हेजेर हेतू म्हणल्यार म्हाळशेक जायो पडपा जाय आनी आमच्या फुलकारांचो हक्क तांकां गावपा जाय। कितले फुलां जाता अंदाज? कितले दिता 7-8 आयज एकाच दिसाचे काय 2 दिसाचे? कालचे काल दिले, कालचे आयज दर वर्सा दितात? हय। 2 दिसाक तुमी भायर विकिनात जाय? पेडणेचो वीज विभाग सुमार 50 ते 60 वर्सां आदीं बांदिल्ले इमारतीत चलता। आतां ही इमारत कड्डम जाल्या। देवाचें नांव घेवनूच कर्मचाऱ्यांक काम करचें पडटा। आतां लोकांक चडूच भंय दिसपाक लागला, देखून ही म्हातारी जाल्ली इमारत मोडून नवी करकरीत बिल्डींग उबारून थाकाय दिवची अशी मागणी फुडें आयल्यात। इतली वर्सां तुमी ह्या डिपार्टमेंटान इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान येतात, ह्या ऑफिसाची कंडिशन किंवा हे जे बांदलेले आसा पळय त्याच्या संदर्भात तुका कितें दिसता, कितें जावंक शकता हाचें?
हे पेडण्याचे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट जे आसा ते सांगचे म्हटल्यार आमी आतां मांद्रे आमच्या हालींच चोपड्याचे आमचे मांद्र्याच्या लोकां खातीरचे आगारवाडा चोपडे हांगासर जाला. त्याच्या पयलीं तर आमचे सगळे पेडण्यात जातले आनी आमचे लोक सगळे आमी त्या सायडीचे मांद्रे मतदारसंघाचे आनी पेडण्याचे अशे सगळे हांगासर ह्या डिपार्टमेंटानूच येताले. आतां हे डिपार्टमेंट जवळ जवळ ही इमारत जी आसा ही 60 ते 70 वर्सां पयलींची इमारत आसा आनी ही इमारत आतां सामकी मोडकळी गेल्ली आसा, धोकादायक स्थितीन आसा. ह्या इमारतीन आयज जो स्टाफ आसा तो बाबडो कसो तरी एडजस्टमेंट करून एका रुमान खाची कशें बसोन ते आयज कशें तरी हे कारभार चलयतात. पण म्हाका अशें दिसता की सरकाराक एक निदर्शनाक हाडपाचें की जशी सगळी डिपार्टमेंटां तुमी आयज वेगवेगळी डिपार्टमेंटां जशी तुमी आयज डेव्हलप केल्ले आसात त्याच भाशेन हे पेडण्याचे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट हे डेव्हलप करचे आनी असे सुसज्ज अशे इमारत हांगासर बांदची आनी ते बाबडे बसतात तांकां एक न्याय दिवचो. एक आमी हे राजकारण अशें न्हू आनी राजकारणी म्हणून आमी उलयना, तर आमी जे उलयता ते एक सर्वसामान्य नागरीक म्हणून उलयता. आयज कितलींशीं वर्सां आमी हांगासर येवपी आमी लोकांची कामां घेवन आनी हांगासर ह्या इमारतीन हांगा डिपार्टमेंटान आमी येता. आमी सगळे हांगासर पयले अशी इतली बरी जागो आसा ह्यो. आयज हांगा तेंचे क्वॉर्टर्स आसात, आयज ते सगळे तांकां नळ्याचे आसा. आयज हांगासर ही सगळी जागा एक डेव्हलप करून बऱ्यापैकी हांगा सुसज्ज अशें इमारत तेंच्यांनी बांदूं येता. कित्याक आतां जर आमी एक घर बांदलें जाल्यार आमकां एक 5 वर्सांनी 6 वर्सांनी आमकां रिपेर करचें लागता. जाल्यार ही 60-70 वर्सांची इमारत आयज ती मोडकळी गेल्या, धोकादायक स्थितीन आसा, तेंचो सामकें रिस्की आसा, तेंच्या स्टाफाचो सुद्दां जीव सामको धोक्यान आसा. अशे परिस्थितीन हे गव्हर्मेंटान आनी स्थानीक आमदारान हेचेर विचार करून ताबडतोब ही जागा डेव्हलप करून बऱ्यापैकी एक सुसज्ज इमारत हांगा बांदची अशी एक म्हाजी. नमस्कार. आमी आतां आयिल्लेले आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जे पेडण्याचे आसा त्या डिपार्टमेंटाचेर आमी भेट दिल्या. आतां पर्यंत जेन्ना गोवा स्वतंत्र जाल्या उपरांत ही जी बिल्डिंग्स दिता आनी ही जी जागा आसा ती इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तेन्ना दिल्लेली. त्या टायमाचेर नळ्याचे बांदकाम आसलेलें. आयज सरकारान ते नळ्याचे पडटात म्हणून ते बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी पत्रे घालून दवरले. आतां पत्रे घातल्यार ना म्हटलें जाल्यार एक 20-25 वर्सां जाल्यात. आयज जर थंय बिल्डिंगेची जर कंडिशन जर पळयली, आमी सगळी कंडिशन पळोवन आयल्या जाल्यार जर अशें दिसता की एका सायडीन जे स्लॅब आसा तो कोसळपाच्या तयारीन आसात. काही जर ते स्टाफ जे आसात ते भितर कंजस्टेड एरियेन बसलेले आसात आनी कशा पद्दतीन ते काम करतात. डिपार्टमेंट आतां पर्यंत कितले तरी बिल्डिंगे बांदप चालू आसा. म्हणजे तेरेखोल जर पळयशात जाल्यार म्हणजे किराणपाणी जर पळयलें जाल्यार एक्सायज डिपार्टमेंटाची वेल इक्विपमेंट अशी बिल्डींग बांदलेली आसा. हांगा जर एक्सायज डिपार्टमेंटाची पेडण्याची बऱ्यापैकी बिल्डींग बांदलेली आसा. ती अशा पद्दतीची बिल्डींग सरकारान जर हांगा जर बांदली जाल्यार एक बरें काम करपाक ह्या जे कामगार आसात तांकांय बरें दिसतलें. हांगा न्हू पयलीं हांगा एक 4 ते 5 क्वॉर्टर्स आसलेले जे हांगा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे कामगार हांगा रावताले. तेन्ना ल्हान एरियेन कामकाज चलतालें. पण जशी व्याप्ती वाडली तालुक्याची तशी डिपार्टमेंटातले जे क्वॉर्टर्स आसले ते क्वॉर्टर्सांतले तांकां काडून ते तातूंत डिपार्टमेंटात सब डिपार्टमेंटाची सुरू केली इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटची. आयज त्याच क्वॉर्टर्सांनी डिपार्टमेंटाची माणसां बसून थंयसर काम करतात. पण जर तुम्ही जर हांगा जर भायर जे मटेरियल पळयतात किंवा जेंचे जे इक्विपमेंट आयिल्ले आसात ते अशेंच भायर पावसान पडलेले आसात, भायर दवरलेले वतात. जर सरकारान बऱ्यापैकी बिल्डींग बांदलेली आनी तातूंत हे सगळे जर बिल्डिंगेन जर हे जे इक्विपमेंट आसा ते जर दवरलेले, स्टाफ जो आसा तांकां बऱ्यापैकी ऑफिसां करून जर दिल्ले जाल्यार कामकाजूय बरें करपाक मेळटलें आसलें. डिपार्टमेंटा कडेन मागणी मागता की बेगींतल्या बेगिना ह्या डिपार्टमेंटाचे नवीन बिल्डींग करची. आमचे स्थानीक आमदार आसात प्रवीण बाब आल्लेकर, बरें काम करता. सो तांकांय आमी रिक्वेस्ट करता की तांणी बेगींतल्या बेगीन हाची पाहणी करची आपल्या सगळ्या इंजिनियरांक मीत घेवन. आनी जर जमता जाल्यार फुडचें इलेक्शन येवच्या पयलीं हांगा कितें तरी जाल्लेलें आसपाक जाय अशा पद्दतीन तेंचे कडेन मागणी करता की तांच्यांनी तें करचें म्हणून. पेडण्याच्यान विनोद मेथर. अन्न सुरक्षा मोहिमेच्या मुखेल टप्प्यातल्यान एफडीएन कळंगूट आणि बागा 20 दुकानांची तपासणी केली. कळंगुटे शॉपांनी आदल्या परस थोडी सुदारणा आणि बदल दिसून आयले, तर दोनूय वाठारांनी कांय शॉपांनी उण्या दर्जाच्यो काजू बियो आणि हेर पदार्थ विकल्याचे दिसून आयले. उण्या दर्जाच्यो काजू बियो विकप खपोवन घेवचे नात.
नेम मोडप्यांचेर खर कारवाय करतले अशी FDA अधिकाऱ्यांनी शिरकावणी दिली. ही खाणां आनी पदार्थ नेमके खंय सावन येतात हाचेरय नदर दवरतले, सोद घेतले अशें अधिकाऱ्यांनी सांगले. हो सीझन जो चालू जावचो आसा हाच्या पयलींच येवन आमी ह्या जे जाग्यार चॅक्स केल्ले आसा आनी आयज दोनी वाठारांत क्लोज टू 20 शॉप्स आमी विजीट केल्ले आसा. कालांगुटात तशें भागांत जी टीम कालांगूट गेल्ली तांकां एक थोडो इम्प्रूवमेंट दिसून आयिल्लो आसा. कालांगूट हितून खूब शॉपांनी जे फाटल्या खेपे आमचे चॅक जाल्ले ते इम्प्रूवमेंट जाल्ले आसा. पूण बागा ह्या जाग्यार फाटल्या हातून आमचे चॅक चड जावंक नासलेले. आतां आमी आयच्या दिसा एक मॅक्सिमम कवरेज दिला बागा हे एरियान आनी क्लोज टू 9 शॉप्स आमकां नॉन कंप्लायंट मेळिल्ले आसा. थोडे विदाउट लायसन्स ऑपरेट जाताले आनी थोडे ऑयली काजू सब स्टँडर्ड काजू मिक्स करून पॅक करताले. सो प्रत्येक शॉपाचेर आमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेतलेलें आसा. हे फावटी सगल्यांक 20,000 to 50,000 अशें फायन घातलेले आसा. तशेंच ही शॉपां बंद केल्लीं आसा. आनी एक स्ट्रॉंग मेसेज आमी पास केल्लो आसा की हो जो फुडलो सीझन जो स्टार्ट जातलो हाका आमचो डिपार्टमेंट काजवाच्या हितून 0 टॉलरन्स दाखयतले. बारीकची बारीकूय नॉन कंप्लायन्स मेळ्ळी जाल्यार हाचेर फायन घालतले, केसी घालतले आनी शॉपां ही बंद जातली, लायसन्स कॅन्सील जातले. हो स्टँड घेवन आमी हे काम जे आसा हे व्हरतले आनी तुमच्या माध्यमांत आमी एक स्ट्रॉंग मेसेज पास करूंक सोदतात. जो कोण हो मिक्स करून काजू विकता, लो क्वॉलिटीचो काजू विकता तांणी हे सगळे बंद करचें, कित्याक हाचेर आमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेतले. सो हो आमचो आयचो दिसाचो जो समरी आसलेलो तो तुमकां जाल्लो आसा. आनी हाज्या वयर मेनली जो आमचो प्रश्न आसा तो म्हणटा एक OW म्हणून ग्रेड येता ऑयली काजू. सो ही ऑयली काजू जो आसा तो सारको लास्ट जो भायर सरता तो इन प्रोसेसींग आनी हाका ऑयल उरता. तो खावपाक जायना, अनपॅलेटेबल आसता पूण दिसपाक बरो दिसता तो. सो हाका लागून ते कस्टमराक ते हातून कन्फ्यूज करता कित्याक दिसपाक बरो पयलो म्हणटकूच बरो दिसता पूण खाल्लो जाल्यार ताका ऑयल एक जो आफ्टर टेस्ट आसता तो येता. सो हो काजू हाडून ते मिक्स करता. हो काजू गोंयाक कसो येता, कोण हाडटा, ही आमची आतां फुडली हेजेर जे आमकां बूक केले तांकां लिंक इस्टॅब्लीश करून तांचेरूय आमची कारवाय जातली. आयज बोर्डा मडगांवच्या सरकारी महाविद्यालयात रस्त्या सुरक्षेचो सप्ताह मनयलो. सादूरतायेन आनी शिस्तीन वाहनां कशीं चालवप, हेल्मेट कित्याक घालप, सीट बेल्ट कित्याक वापरप हें पटोवन दितनाच येरादारी नेम पाळ्ळे जाल्यार स्वताचो आनी हेरांचोय जीव कशे वांटूं येतात ताचेर विद्यार्थी मदीं जागर केलो. बोड्डे मडगांवच्या सरकारी महाविद्यालयात येरादारी नेमांचेर येरादारी विभागान गोवा कॅनाच्या सांगातान जागर केलो. विद्यार्थ्यांनी सुरक्षिततायेन वाहनां चलयतले असो सोपूतय घेतलो. तरणाट्या वाहन चालकां मदीं जागृताय वाडोवप आनी शिस्त घालपाच्या हेतान RTOन खाशेली मोहीम सुरू करतले अशें अधिकाऱ्यांनी सांगले. असो आसा की स्टुडंटा भितर एक सेफ्टीची जागृताय हाडची. त्याच बरोबर रोडार कितें चलता, कशें खूब जाण हेल्मेट घालता पूण स्ट्रॅप घालना, तशेंच सीट बेल्ट घालना आनी कित्याक तें सगळें गरजेचें आसा. त्याच बरोबर आयज आमी एक थाराव घेतला की रोड सेफ्टी पेट्रोल हे ट्रॅफिक पुलिसाची स्कीम बरी स्कीम आसा भुरग्यांक अवेरनेस करपाक. सो तें आमी हांगा स्थापन करतले कॉलेजीन. आनी त्याच बरोबर आमी ट्रॅफिक वॉर्डनची स्कीम आसा ट्रॅफिक पुलिसाची हांगा आमी अवेरनेस करतले आनी तेजी जागृताय करतले. आयज ह्या कॉलेजाक आमी कित्याक स्ट्रेस दिता कित्याक हे कॉलेज आतां ऑटोनॉमस जाल्लेले आसा. म्हणजे तांकां गव्हर्मेंटान स्पेशल एडवांटेज दिल्लेले आसा. तेंचे खूब प्रोग्राम आपले ओन करपाक शकता आनी ताका लागून गव्हर्मेंट कॉलेज हाचे बरोबर आमी खूब वावरता. आनी गिरायकाचेर तो विशय आसा रोड सेफ्टी आनी रायट टू सेफ्टी अंडर कंज्युमर प्रोटेक्शन एक्ट हेजेर खूब स्ट्रेस करता आमी. ताका लागून आयज हो प्रोग्राम आमी घडोवन हाडला. Goa can for giving us opportunities to celebrate this as a road safety week, which is one of the important thing. Nowadays what we can see, that most of the people which are dying, especially in Goa, are only because of the not wearing helmet or wearing it inappropriately. This is a major mistake which most of the people are making. So just to make them aware, we have created today a road safety rally with our student of entire first year, second year, third year.
We have also told people today, okay, how to wear them helmet, okay, in appropriate manner, as well as those who were not wearing seat belts, okay, allow them or basically made them to wear their seat belt properly, okay, and hopefully people will be making this awareness rally into their hearts and understand, okay, the importance of the road safety, okay, in this today's world. Yes, thank you. CWC in our college. Now we organize this road safety week and we celebrate it every year consistently for about 3-4 years now, and with a motto that our students should be safe, they should understand the road discipline, they should understand the traffic rules, and they should also understand their responsibility when they are on the roads. एक रस्त्यार मेन रोडार वचून आमचो तो एक ड्रायव्ह घेतलो, सगळ्यांक अवेर केले, जे रस्त्यार वताले हेल्मेट घालनाशिल्ले, हेल्मेट घालून बेल्ट घालनाशिल्ले तांकां आमी अवेरनेस क्रिएट केले. तशेंच आमी गाडयेन जे मनशां वता गाडी घेवन तांकां आमी सीट बेल्ट घालपाक कंपल्सरी सांगपाचे प्रयत्न केले. इतल्यान आयच्या खबरां हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवणी ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969245 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.